बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सध्या काळाच्या 33व्या हप्त्याचो मंगळार, ट्यूसडे ऑफ द 33rd वीक. तर आता आयच्या पहिल्या वाचपाचेर आमचो नियाळ आमी करया. उगडापण पुस्तकांतले वाचप, 3रो अध्याय, बोळ 1-6 उपरांत 14-20 पर्यंत. हांवें जुआवनो सर्वेस्पोर म्हाका कितें सांगता तें आयकलें. 7 दिसांतले पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरय. देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नेकेत्रां आसलेलो अशें म्हणटा. तुजी साल हांव जाणा. तूं नावापुरतो जिवो आसाय, पूण निजाकी तूं मेलाय. उठ तर आनी कितें तुजें तें मोरोंक तेंकलां तें पुरतें मोरच्या आदीं जीव कर. कित्याक म्हज्या देवा हुजीर तुजें खंयचेंय काम संपूर्ण जाल्लें हांवें पळोवंक ना. देखून आयकल्ली शिकवण तुवें जशी मानून घेतिल्ली तशी ती सांबाळून धर. पातक रडोवन तुजें मन बदली. तूं जागृत रावना जाशी जाल्यार हांव एका सोरा बरी येतलो आनी हांवें येवची वेळगडी लेगून तुका कळीत आसची ना. तरी पूण 7 दिसांत तुमचे मदें आपली आंग वस्त्रां मेळय नातलेले थोडे आसात. हे म्हजे बराबर धवे न्हेसून भोंवतले, कित्याक तशें करूंक ते योग्य. जैतेवोन जाल्ल्याक ह्या परी धवी वस्त्रां न्हेसयतले आनी ताचें नांव जियेतल्यांचे पट्टेर तावन हांव केदींच पुसून काडचो ना. म्हज्या बापा आनी ताच्या दुतां समोर तो म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मन आसा तो आयको. लावोदिसियांतले पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरय. आमेन नावाचो म्हणजे विश्वासी आनी सात्विक साक्षी देवाचे सृश्टेचो आरंभ तो अशें म्हणटा. तुजे विशेंत सगळें हांव जाणा. तूं थंडी न्ही, उणी न्ही. थंडच वा हुनूच तूं जाल्लोय जाल्यार, पूण तूं थंडी न्ही, उणी न्ही, बागार शेळमोडो. देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयता. हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं दाराळ आसा. म्हाका कितेंच उणें ना अशें तूं म्हणटाय. पूण तूं निजाकी कितलो किरकोळ, कनिश्ट आनी बिकेपास्ट, कुर्डो आनी विणगो हें तुमचो नेनाय. देखून हांव सांगता ती बुधबाळ आयक. तूं निजाकी ग्रेस्त जावंक अपेक्षिताय जाल्यार म्हजे लागचें फुटाक घाल्लें भांगार घे. तुजी विणगेपणाची लस दांपोवंक सोदताय जाल्यार म्हजे लागचें धवें वस्तूर घेवन न्हेस. परत्यान तुका दिश्ट लाभजे जाल्यार म्हजे लागचें मुलाम घेवन तुज्या दोळ्यांक सारय. हांव मोग करता तांकां हांव बेस्टायता आनी शिक्षा लायता.
देखून उर्बे वंजा पातक रडोन जिनी बदल पळे दारार बडोवन हांव हांगा आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सोवें जेवतलो, तोय म्हजे सोवें जेवतलो. जैत येवन जाल्ल्यांक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचें हक्क हांव दितलो. हांवें जैत येवन जावन म्हज्या बापा बराबर ताच्या सिंहासनार बसून आसा. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मौन आसा तो आयको. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भोवन निबडिनो आमी आमचो नियाळ उगडापण पुस्तकाचेर मुखारून व्हरती आसा आनी हांगासर जे कितें आज दोन इगर्ज मातेंक दिल्लो संदेश आसा, प्रत्येक जावन सार्दीस आनी लावोदिसियांतल्या पवित्र सभांक दिल्लो संदेश आसा, तो आमकां लागू जाता. तो संदेश न्हय मात्र तवळच्या लोकांक बगार हर काळाच्या लोकांक लागू जाता. थोडी उतरां आमी हांतली विंचून नियाळ करूंक प्रयत्न करया. वाचपाच्या पयल्या भागांत सार्दीसांतल्या पवित्र सभेक दिल्लो संदेश आमकां आयकूंक मेळ्ळो. थंयसर अशें सांगलां की तूं नांवा पुरतो जिवो आसाय पूण निजाकी तूं मेलाय. नांवा पुरतो तूं जिवो आसाय पूण निजाकी तूं मेलाय. जायते पोटी भोवन निबडिनो आमचें जिवीत अशेंच जाता. आमी नांवाक जिवे आसता पूण स्पिरितान मेल्ले आसा. म्हळ्यार कितें? वॉकिंग कॉप्स म्हणटात, म्हळ्यार मेल्लें सोलोन आसा म्हूण. जीव आसा, चलता, पूण स्पिरीट ना. तेंच उपरांत लावोदिसियाच्या इगर्ज मातेक बरोवन दिल्लो संदेश आसा, तूं थंडी न्हय हुणी न्हय, तूं शेळमोडो, देखून तुका हांव तोंडांतलें थुक्क करून काडून उडयता म्हूण. एकच संदेश, तूं नांवा पुरतो जिवो आसाय पूण निजाकी तूं मेलाय. आनी एका इगर्ज मातेक दिल्लो संदेश आसा, तूं थंडी न्हय हुणी न्हय, तूं शेळमोडो, देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयता. भोवन निबडिनो, खंयचेय एक वांटो जिविताचो तुमी घेया, जावं पुरो आमचें मागण्याचें जिवीत, जावं पुरो आमचो संबंदाचो जिवीत, म्हळ्यार घरांत घोव बायले मदलो संबंद, आवय बापूय भुरग्यां मदलो संबंद, कुटुंबा मदलो संबंद, शेजाऱ्या मदलो संबंद, जावं पुरो आमचें शिकपाचें जिवीत, जावं पुरो आमचें कामाचें जिवीत, जावं पुरो आमचें मागण्याचें जिवीत, हर विशय आमी घेतली जाल्यार आनी आमीच आमची परीक्षा करूंक फावो. आनी आमकां अशें भोगता की आमी जायते फावटी नांवा पुरतें जिवे आसा पूण आमी येदोळच मेल्या, वा आमी उणी न्हय थंडी न्हय, आमी शेळमोडे. वैगी वय ही अस्कतकाय आमच्या हर एकल्यातय आसा. पळया, आयचें देवाचें उतर अशें आमकां जागोवचें मुखांतर कितें संदेश दिता
कितें म्हळ्यार जे कितें तूं करताय, जे कितें तूं जियेताय तें 100% जियोंक प्रयत्न कर. एकच तुवें हून जावंक जाय, एकच तुवें शेळें जावंक जाय. तुवें मोदें आसूंक साध्य ना, तुवें दोनीर पाय दवरूंक साध्य ना. एकच येस, एकच नो, यो म्हणलो शब्द ना. येसाचो थोडो शब्द, नोचो थोडो शब्द घेवन तुवें आनी एक शब्द कॉइन करूंक जायना. एकच तूं म्हजे ओट्टोक आसाय वा म्हजे संगी तूं नाय. जेजूची उतरां हांगासर परत्यान आमकां आयकूंक मेळटा. पण मग भोवन आनी भयणीनो, आमचे मागणेचें जिवीत आमी घेवया. देवा लागीं आमकां आसो संबंध. आतां आमी मागणे करता, जावं पुरो आमचे सकाळी सांजेचे मागणे, तेच नोवेना, वा आमी संभ्रमचो सक्रामेंत, जावं पुरो मिसाचें बलिदान, जावं पुरो कुमसारचो सक्रामेंत आनी हेर सक्रामेंत. आतां हे सक्रामेंत तशेंच आमचे मागणे आमी म्हणटा आसतना आमी कितल्या मापान जिवी आसता. 100% आमी ह्या मागण्यांत आमकांच देवाक आमी दितांगी. थोडे पोटी आमी शेळमोडे, नेगी तूं जिवो आसाय पूण तूं येदोळूच मेलाय. कूड थंय आसता, मिसा वेळार इगर्जेन कूड आसता, पूण मोत खंयगी आसता. सांजेचे मागणे म्हणटा आसतना कूड थंय आसता हेरां सांगता, पूण मोत खंयगी भोवन आसता. वैगी यस खतकाय आमच्या हर एकल्या थंय आसा. मनशा संबंधान घेया. संबंध आवय बापय आनी भुरग्यां मदलो, संबंध घोव बायले मदलो, वा संबंध शेजाऱ्या मदलो, वा कुटुंबा मदलो, खंयचोय संबंध तो घेया. त्या संबंधान जाल्यार पळया, जायते फावटी आमी आमकांच 100% दिवंक सलवतां. जायते फावटी आमी कितें करता म्हळ्यार मुकडें घालून चलता. मुकडें म्हळ्यार मास्क. मारनेमीच्या वेळार तुमी पळयलां आसतलें, वेस पांगोरन घराघरांनी येतात, न्ही? क्रिसमसाच्या वेळार पळया सांता क्लॉज घराघरांनी येता. आनी जायते फावटी ल्हान आसतना आमची असली एक पिसाय आसली की ताचे मास्क काडून तो कोण सांता क्लॉज गी म्हूण पळोवचें आसलें. तुमी अशें ट्राय केलां आसतलें. पळया, नीज मनशाचें रूप थंय दिसना, बदलाक एकलो दुसरोच व्यक्ती दिसता. तशेंच आमच्या संबंधान जाल्यार आमी जायते फावटी अशें वेस पांगरता. मुखल्यान आमी बरे दिसता, पूण भितरल्यान आमी मनीस वेगळेच आसा. पण थंयसरी आमी 100% नाव. आमी थोडे फावटी 20, 30, 40. वैगी कामाचो अंश घेया. आमी हर एकले काम करता आनी कामा मुखांतर पयशे जोडटा. आमचो दीस पडतो ग्रास जोडटा. आतां त्या करच्या कामांत आमी शेळेगी आमी हुनगी. जायते फावटी आमच्या कामांत आमकां 100% दीप येत आसलें, पूण तशें आमी करिना. आमी जिबे आसा पूण मेल्ल्या मोड्या बरी करता. आमी जोडच्या सांबाळाक पुरतें काम करता. चिंतया, म्हाका म्हयन्याक 20,000 रुपये सांबाळ आसा जाल्यार त्या 20,000 पुरतें हांव काम करता. एक फावटी एकलो कलाकार, एक फिल्म एक्टर अशें म्हणटालो, तुमी म्हाका एक्टिंग करूंक आपया, हांव येता, पूण म्हाका तुमी काम दिया. म्हळ्यार तुमी म्हाका एक्टिंग केल्ल्याक पयशे दितात वय, पूण त्या पयशांक सारकें तुमी म्हाका काम दिया, नटन करया, आनी हांव करता. तुमचे लागीं पयशे काडून नटन करिनासतना रावंक म्हाका नाका. म्हळ्यार जोडलेल्या
सांबाळाक पुरतें काम करूंक हांव आशेतां, त्या देखून म्हाका तुमी काम दिया. पुढे आमच्या कामांत आमी शेळमोडेगी, आमी उणगी वा आमी थंडगी अशें आमी आमच्या जिविताचो हर विशय घेतलो जाल्यार थंयसर असली सवालां आमी आमकांच विचारूंक फावो आनी आमी कशीं आसाव म्हूण आमी सोदून काडूंक फावो. एकलो सांत आसा, सा इरेनियस म्हूण, आनी ताणें सांगलेलें एक उतर आसा, द ग्लोरी ऑफ गॉड इज मॅन फुल्ली एलाइव्ह म्हूण. म्हळ्यार केन्ना मनीस ताचें जिवीत संपूर्ण रितीन जियेता तेन्ना तो देवाक महिमा दिता. केन्ना मनीस ताचें जिवीत संपूर्ण रितीन जियेता तेन्ना तो देवाक महिमा दिता. केन्ना आमी आमचें जिवीत अर्दें कुरें जियेता थंयसर जिवितांत देवाक आमी महिमा दिवंक साध्य ना. त्या देखून म्हज्या हर एका कामांत, जावं तो संबंध, जावं तें काम, जावं तें मागणेचें जिवीत, केन्ना हांव म्हाकाच 100% दिता तेन्ना थंयसर देवाची महिमा प्रगट जाता. तें काम खंयचेंय जावं दी, तो विशय खंयचोय जावं दी, पूण म्हजें 100% हांव दिवंक तयार आसा जाल्यार थंयसर देवाची महिमा प्रगट जाता. तर आयच्या वाचपांत आनी एक उतर सांगलेलें आसा, जागृत रावा. जागृत रावना जाशी जाल्यार हांव एका सोरा बरी येतलो आनी हांवें येवची वेळ घडी लेगून तुका कळीत आसचें ना. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो आमी फाल्यां करया, परवां करया म्हूण सांगून आमी मुखार गेले जाल्यार खंयचेंच आमच्यान करूंक जावचें ना. त्या बदलाक हर एका दिसा, हर एका घडये आमी आमचें जिवीत 100% जियोंक प्रयत्न करता जाल्यार जेजू केदाळा येवं दी वा म्हजो अंत केदाळा येवं दी, हांव ताका स्विकार करूंक तयार आसतलो. तर देवान आमकां ताच्या तोंडांत हांव थुक्क करून उडोवचें एक संदर्भ येवचो नाका. बदलाक आमी सदांय हूण जावन जियोया. हूण म्हळ्यार आमच्या स्पिरितान, आमच्या मागण्यांत, आमच्या संबंधांत केदाळाय आमी जिवे आसूंक प्रयत्न करया. आनी हाका जायची कृपा आज देवतावन मागून घेवया. भोवन आनी भयणीनो, आमी लितुर्जीक वर्साच्या 11 दिसांनी आसा आनी हांगासर वाचपां आमकां जेजूच्या दुसऱ्या येण्या विशीं उलयता. प्रत्येक जावन जडते विशय आनी आयच्या किर्तनांत तसलोच विशय आमकां आयकूंक मेळटा. जैतेवोन जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसूंक दितलो. आनी कोणाक जेजूच्या सिंहासना भोंवती बसूंक भाग मेळटले? किर्तनकार म्हणटा, जो कोण नितळ जिणी जियेता, न्याय नितीन चलता, काळजांतावन सत उलयता, शेजाराचें नांव पाड करिना, अणव्या मनशाक कंटाळता, देवबिरांतीच्या मनान लेखता, तसल्यांक ताच्या सिंहासना भोंवतणी बसचें भाग मेळटा म्हणून किर्तनकार म्हणटा. तर हें भाग आमी सुमेस्तांक फावो जावन हीच कृपा मागोवन ही किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. जैतेवंत जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसूंक दितलो. जैतेवंत जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसूंक दितलो. जो कोण नितळ जिणी जियेता, न्याय नितीन चलता, काळजांतावन सत उलयता, आपले जिबेन पेल्याची निस्कुचार उलयना, असल्याक फावो जाता. जैतेवंत जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसूंक दितलो. जो कोण पेल्यांक कसलोच अन्याय करिना, शेजाराचें नांव पाड करिना, जो कोण अणव्या मनशांक कांटाळता, देवबिरांतीच्याक मानान लेखता, असल्याक फावो जाता. जैतेवंत जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसूंक दितलो.
जाका कश्ट नश्ट कितेंय येवं तो उतराक सुकना, रीण दिता पूण वाड घेना आनी निरापराध्या वयर लोन्स कांयना, असल्यांक फावो जाता. जायते वन जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसोंक दितलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर एम फिलोमिना कर्मिलेत, क्लिंटन मॉरिस जोगेश्वरी मुंबई तावन, एम्मा सोफिया रोड्रिगस ऑस्ट्रेलिया तावन, गेब्रियल डिसोजा वास्को गोंया तावन, इग्नेशियस पिंटो निरकण वामदपदाव तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. सांगताच श्याम जॉयल जेसुराज आनी शालिनी मॅथ्यू ट्रिकची तावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणी. ते सांगता देवदेन रॉबर्ट आनी डायलन डिसोजा पेर्नाल उडुपी हांचो जल्मसो उडास आमी काडटा. सर्वेस्पर देव तांकां सासनीक पिशेव फावो करून दी. तुमकां समेस्तांक एका प्रभायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. जर तुमकां येवच्या वर्साची कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी पोस्टार हाडूंक जाय, तुमचो एड्रेस म्हाका कळया. 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.